राज्यांत आतां वचत थंय फोणकुलांचे नकाशे पळोवपाक मेळटा. असोच एक नकासो सध्या मेर्शे जंक्शना कडेन आसा. ह्या रस्त्या वयल्यान येरादारी करप्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला, खास करून दुचाकी चलोवप्यांचे, जाका लागून अपघातांक आपोवणें मेळूं येता. पळयात विन्सन रोजारियोचो रिपोर्ट. हे आतां मेर्शे जंक्शन आनी हे सायडीन आतां तुमी पळयत जाल्यार पेंजीम सटी हांव पर्वरी म्हापसा सटी हांव वेहिकल्स येता. आनी आतां तूं हे सायडीन दिल्यान तुका मारगांव वास्को वचपाचें. आतां चवथ जाली आनी आतां 5 दिसांचो गणपती बुडोवन आतां 7 दिसांचो उरला. सो पूण हे फकत आजून हिंगा पॉट होल आसा ते हिंगा कांय फिलअप केल्ले ना. आनी आतां तुमी पळया हिंगा मेन रोडाचेर वो NH66 आनी मेर्शे जंक्शनाचेर हे पॉट होल आसा. आनी हिंगा हे टू व्हिलर्साक पळय इतले रिस्की, पूण एक मात बरें आसा, टू व्हिलर्स कोण पडलो आनी तो सेफ जालो तेज्या फाटल्यान तर दुसरी गाडी येवंक ना जाल्यार तो सेफ ना, जाल्यार फाटली गाडी आनी तो पडलो जाल्यार तेज्या वयल्यान वचपाची गाडी आनी स्पेशली हॅवी वेहिकल्स. पूण तो मोडलो जाल्यार एक बरें आसा, तो डायरेक्ट स्ट्रेट सिद्धा सामको GMC सो वो स्ट्रेट रोड सामको GMC बांबोली वयता, नाजाल्यार तूं वास्को पावलो जाल्यार तो वास्को मारगांव वो आपणाच्या घरा पावतलो, नाजाल्यार हिंगा हे सायडींतल्यान सामको GMC वयतलो. हे आतां तुमी पळयात वो एकूच पोट होल न्हू, हिंगा फुडें आसा आनीक आसा, हितूंतलो सेफ जालो जाल्यार तूं फुडल्या पोट होलाक तिगा आनीक पोट पोट होल आसा पळय तेका सांपडपाचो. आनी हिंगा तर तुमी पळयात हिंगा वेहिकलां कितलीं येता पळय ती, आनी इज व्हेरी रिस्की फॉर टू व्हिलर्स. टू व्हिलर्साचे तुका पांय मोडपाचे पडलो जाल्यार वो लॉस्ट बॅलन्स जालो जाल्यार हॅवी वेहिकलाच्या पोंदाक पडपाचो. सो तोले एक्सिडेंट हिंगा जावपाची सामकी चड चान्सीस आसा, पूण रोड हिंगा आजून कांय सारको जाल्लो ना. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.